शाकुलासो रक्षक जीसु तुका शाकुलासो रक्षक जीसु तुका पोयतसा तुका पोयतसा कष्टानी नष्टां सांपळल्यानो मोती जीसा बापाचे बुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचेर ह्या तिसऱ्या दिसाच्या आराधनान आमी ह्या सुवातेर भाग्य म्हणून आसल्या वेळार सोम्याक आमी अर्घा दिव्या. ह्या तिसऱ्या दिसाचे रिट्रीट जावन आसा. पळया उतार देवाचे म्हणटा की आस साम चॅप्टर 138:7 विघ्ना म्हाका वेडो गेल्यार तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. विघ्ना म्हाका वेडो गेला रे तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. परतून म्हणटा की म्हज्या रागान जळतल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात उबारताय. कोण आमचो दुस्मान? हर एक कडी आमकां पातकाक वायटा वरचेत आसतो. देवसराचे सकत एक दुस्मानाचे सकत जावन आसा. त्या वेळारी तूं आमकां राखून व्हरताय म्हणटा किर्तना. आज ह्या तिसऱ्याच्या आराधनांत प्रत्येक तरान फादर नॉयल मस्करनस हांगा शिकवण दिवन आसतना दुबळ्यांचे शीत काडी नाका. दुबळ्यांचे शीत वापरवायचे शिकवण आज ते दिवन आसतले. कित्याक म्हळ्यार आमी मोटवो मोटवो नियाळकन आदवेंताची तयारी कन क्रिस्तच्या जल्माच्या दिसाक आमी तयार जावंक जाय. म्हज्या मगाचे न्हू हांव प्रत्येक तरान ह्या दिसांनी सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार कुवेट ट्रिट्रीट दिवन आसता आसतना एक आपुरबायाची एका भयणीन दिल्ली टेस्ट मनी दनपराच्या वेळार हांव तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक म्हळ्यार ब्रदर म्हाका दिवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार आमाईक आदरता आसतना कठीण घाम सुट्टा. इवन म्हाका वॉट्सॅपार टेस्ट मनी दिता आसतनाय कठीण भिरांत दिसता. त्या खातीर प्लीज तुमी दिवंक जाय. आनी ती म्हणा लागली की म्हाका आपुरबायान पळय उतार म्हणटा हांगा विघ्न म्हाका वेडो गेला रे तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. विघ्न म्हाका वेडो गेला रे तूं म्हजो जीव सांबाळटय. बापुरबायन ही भयण म्हणा लागली ब्रदर म्हज्या भ्रश्ट ताका लांबस आसलो. मात्र नागी हांवें इंडिया तसो तीन कडे चॅकअप केले. तिनी कडे म्हणा लागले की इज अ कॅन्सर. कित्याक म्हळ्यार दोन कडेन मॅमोग्राफी करून टेस्टाक धाडले आनी तिसऱ्या कडेन लास्ट ट्रिटमेंटाक ताणें तयार केले. ऑपरेशन करचें किमो केलीचें आनी जायते एडवायस ताणें दिले. आनी हिका गरज आसली परतून कुवेटा घेवंक. आनी तिणें चिंतूंक ना की तिका असले टेस्ट आसतले. मात्र न्ही की असली पिडा आसतली आनी असल्या कश्टाक ती सांपडटली म्हणून केदीच तिणें चिंतूंक ना. तसल्या परिस्थितींत हर एक दिसा ही पयलें मागणें आयकतली कंटिन्यू. जेन्ना तिसऱ्या पटी हॉस्पिटलाक गेल्या वेळार तिसऱ्या हॉस्पिटलाक गेल्या वेळार देवालें एकच मागलें, देवा तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. सम्य आज विघ्ना म्हज्या भोंवतणी वेडो घालून आसा. म्हजो जीव तुवें सांबाळूंक जाय. कित्याक म्हाका परत वचूंक आसा परतून म्हज्या वावराक पाटी. कित्याक म्हळ्यार सम्य तूं जाणाय आज हांव कितें करून आसा. कित्याक म्हळ्यार ताणें रिसंटली जागो घेतलो आनी रिसंटली जागो घेवन एक गर
జస్ట్ ఫౌండేషన్ అంతా ఉంటాస్తున్నా ఈ బైన్ పిడే సపోర్ట్లే అని కంటిన్యూ జమ్మగచ్చి హాస్పిటల్ అది నమ్మగలే డాక్టర్ మనలోకి అని పొరుతున్ చెకప్ కను వెయిట్ కర్ వన్ వీక్ ఆఫ్టర్ దాట్ పొరుతున్ తుయ్యి మంచి వన్ వీక్ అంత ఇనే హరిక దిశ ఉపాస్ కరం మంగనే గురు సురుకిరే సమ్యాచి ఉతార్ జీవే ఉతార్ బళవంత రీతి స్వీకార్ కిరే అది హరియ ప్రామిసస్ సుమార్తి మనల్లి హౌ 255 ప్రామిసస్ ఎవ్రీ డే అవాస్ తరికి తమరి జర్ దేవాన్ అషే కెలా తర్ దేవాన్ జర్ అచప కెలా తర్ ముజ జీవిత స్వయం దేవ్ తో కరుంగ్ సక్తరో సేమ్ దేవ్ ము జీవిత బదలుంగ్ సక్తరో సేమ్ దేవ్ ము జీవిత అచపాని అద్భుత కరుంగ్ సక్తరో తే ఉత్తరాచర్ పాత్యం దిన ఎవ్రీ డే 255 ప్రామిసస్ కంటిన్యూ ది క్లెయిమ్ కనసలి माझ्या मगजनो सातवं दिवस आयलो सडनली तिचे कजन म्हणाला लागलो की आम्ही अनेक हॉस्पिटला फोर्थ अनेक हॉस्पिटला या चक्कर या कित्याक ॲडवाईस घेतल्या ती काही सुणेना ती त्यांचं गाव सोडून दुसऱ्या गावा वसून हायर सुवातेर हा काही किती म्हणून सांगेन त्या सुवातेवर सगळे त्यांनी टेस्ट केले माझ्या मगजनो परतून वन वीक रिपोर्टाक ती वेट केलेली वन वीक रिपोर्ट येत असताना डॉक्टर म्हणाले कोणे तुमकां रिपोर्ट दिला काहीच प्रॉब्लेम्स ना हे स्ट्रीप थोडी फॅटी इवन लिव्हर इवन फॅट असते गुळ्या टाईप हे कंचे कॅन्सर येणे काहीच नाही काहीच नाही तो सगळं रिपोर्ट चेक करा तू कंचे प्रॉब्लेम्स ना झालं तुम्ही अनेककडे वसून चेक करा कंचे प्रॉब्लेम्स ना कित्याक म्हणा रे यंतू कंचीच पिढा आमकां दिसना बऱ्यांतलं बरं हॉस्पिटल म्हणजे मगाचे न्हू आज कीर्तनात आम्हाला देवाचे उत्तर म्हणटा की बाबा परमायन विघ्न म्हाका वेडो घाला रे तूं म्हजो जीव सांबाळटाय आमचो जीव सांबाळटलो आमचो देव आमच्या संगात आसा हर एक दिसा तो आमकां राखून आसा परतून म्हणटा की देवाचे उत्तर आमकां बापूर भायन म्हणटा की आयचे सापळ्या जेरेमिया चॅप्टर 23:29 म्हजे उतार एक उच्या सारके न्हय गाय उलयता तो सर्वेस्पर ते खाडपाक फरतले हातोडे सारके न्हय गाय म्हणटा कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतार एका उच्या सारके जावन आसा देवाच्या उतरांत आमचे जिवीत परिवर्तन जाता देवाच्या उतरांत आमची काळजामानां परिवर्तन जाता म्हज्या मगाचे न्हू ह्या दुसऱ्या तिसऱ्या दिसाच्या रितीनंत आज दुबळ्यांचे शीत काडिनाका आमी कोणाक रडयला कोणाच्या दोळ्यांतल्या दुखा गळे शिला कोणाक भासयला आमी दिता दिता म्हणून प्रत्येक तरान तांकां वेट करून लास्ट तांकां फसयला गी जायते पोटी आमी भुलोवण्याची उतरां उलयता भियाना हांव तुवें सांगत आसा तुज्या दुयेच्या काजारा तुज्या पुताच्या काजारा तुका भायर व्हरता आनी कितें व्हडले व्हडले प्रॉमीस करता लास्ट टायम येता आसतना हात उखलून उखलू ना गे आमी कितल्या पोटी कितल्या पोटी घरचे वताचे दोळे वळोवं ना गे आमी म्हज्या मगाचे न्हू आज नियाळ करया ह्या तिसऱ्या दिसाच्या ह्या रितीने कोणाचे दोळे वळयला आमी बसून आमी ती बसून पाळला गी ना फसयला गी दुखयला गी बो आपुरबाय नियाळ करया ना दिता म्हणून दिनस्त रावलाय गी स्त्रीप आशा दाखोवन लास्टच्या मनशाक निराशा तुवें केलाय गी आज तसले खंयच्याय एक वायट सांपडल्या वयस जाला आज पश्चताप करया म्हज्या मगाचे न्हू ह्या तिसऱ्या रितीन ह्या तिसऱ्या दिसाच्या रितीन बरया असे खंय आम्ही सुकले हांव जाल्या त्या सम्या लागी बक्षणे मागता आसतना बऱ्या बऱ्या कुमसाराची तयारी करता आसतना सम्या आज हांवें गरजे वताचे दोळे वाळयला थोड्या जाणां हांव तुका 10,000 सॅलरी दिता म्हणून 7,000 दिले गे 3,000 मागीर दिता म्हणून दिनासतना तुवें फसयला गे ताका पकडक बसोवणे स्ट्रीप दिलाय गी तातूंत एक म्हणी तुवें पाळलाय गी आज आमी तांकां तशेंच केलां आमच्या जिवितांत जाल्ल्या वेळार आमची परिस्थिती कितें जाताली जस्ट आमी चिंत्या म्हज्या मगाचे न्हू आज हांव तूं खंय सुकल्या वयस जाल्यार आज बरया एकुमसाराची तयारी एक एक दिसा बरें आमच्या पातकाचे चुकी बरो दवरया बो आपुरबायन कुमसार जावंक जाय जावं फुडो जाय तर तुज्या घोवाक तुवें भासयले तुज्या बायलेक तुवें भासयले ते पाळलाय गे एकडे चिंतून पळय तुज्या भुरग्याक तुवें भासयले ते पाळलाय गे भुरग्यां न्हू तुमच्या आव बापाय भासयल्यात तुमी ते पाळल्यात गे तुमी जांफर तुमचे काजार जाला तुमच्या आव बापे अजूनय जिवंत आसा तांकां तुवें भासयले ती पाळल्याय गे ती बसोवणी ना
फोट बसून केलाय की आज इकडे नियाळ पुरे तो जेजू तुझ्या संगत असा तुझे खाडीस मन तो परिवर्तन कर एक नवे जीवित तुका प्राप्त करतलो. त्या खातीर म्हज्या मगाचें न्हू साम चॅप्टर 139 म्हणटा की सर्वेस्परा तुवें म्हजी परिक्षा केलाय आनी तूं म्हाका वळखताय. वस्तू हांव केदना बसता आनी केदना उठता आनी ते तूं जाणाय. पयस जावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात. पयस जावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात. म्हज्या मगाचें न्हू आज दुबळ्याची शीत काडी नाका हे शिकवण्या विशयान नियाळटा आसतना पयस जावन तुजी चिंतना म्हाका कळीत आसा म्हणटा उतार देवाचे. देवाक सगळें कळीत आसा. कित्याक वस वानान म्हणटा की सर्वेस्परा तुवें म्हजी परिक्षा केलाय. परिक्षा केलाय दुसरें तूं म्हाका बऱ्या रितीन वळखताय. वळखताय तो देव तुमकां बऱ्या रितीन वळखताय आसा. तूं उठताय गी बसताय गी चलताय गी वेताय गी साम 139 वस 1 2 3 4 5 बऱ्या रितीन वाचा. आज साम चॅप्टर 139 वस 1-12 म्हणशीर बऱ्या रितीन वाचा. आयचो होमवर्क तुमकां जावन आसा. कित्याक म्हणल्यार ह्या तिसऱ्याच्या रितीन आज देवाचे दोळे तुजेर लायलेले आसा. उडास दवरा. देवाचे दोळे तुजेर लायलेले आसा. देवाच्या दोळ्या मुखलांतर आमकां सुकोन घेवंक जायना. त्या खातीर हे बापबाच्या कुमसाराक आमी तयार जावया. जे कितें सुकलें हांव फसलें हांव हेरांक फसयलें हांव आज काळजांत हांव त्या देवाल्या बोगसणें माग्या. ताची अगणीत काकूत ताची कृपा ताची सकत आमी अनुभव करया. सगळें आमी दिमी घालया म्हज्या मगाचें न्हू. प्रत्येक तरान काल समोर पहिल्या दिसाचे रितीन आमचे कोवीड बापरबायन जाली तुमच्या जणकल्याच्या मागण्यांत बारी आनी प्रत्येक तर आईचे दुसऱ्या दिसाची रितीर जावन आसा. ह्या रितीर खातीर म्हाका काल हजारांनी लोक त्या सुवातेर जमो जावन आसलो. ह्या दुसऱ्याच्या रितीन ती आज माग्या आराधनाच्या वेळार सगळ्या कुवेटाच्या हरियका भाव भयणांक सम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान भर म्हणून माग्या. आनी ह्या तिसऱ्या दिसाच्या रितीन आमचे जिवीत आमची काळजां मनां संपूर्ण समेच्या ते समर्पित कर. त्या जेजूक आराधन करया. सगळे देमी घालया. येव क्रिस्तच्या उंड्याचेर जेजूक आराधन करया. वाकणया स्तुती करया. आरे माग्या आयचे दिसा पवित्रात्म्या म्हजे देवने पवित्रात्म्या म्हजे देवने त्या ध्यानान बरोबर फळां बरोबर वायटा पाठ कर एक नवे जिवी जिव आजमा कृपा लाभय बळला भय सकत लाभय म्हणून विश्वासान त्या सोमेले की माग्या वळा. साम चॅप्टर 91:15 म्हणटा की तो म्हाका उलो मारतना ताका हांव जाप दिता. अकंतान हांव ताच्या लागीं आसा. ताका निवारता ताका सन्मान करता. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. साम 91:10 म्हणटा की कसलेंच वायट तुजें येवचें ना. मारची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. साम 121:7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतालो. तो तुजो जीव राखतालो. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतालो. तो तुजो जीव राखतालो. साम 56:11 देवाचेर विस्वास दवरता. म्हाका भिरांत ना. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. साम 60:11-12 दुस्मानां विरुद्ध करता त्या झुजान आमकां आदार दिल. मनीस दिता तो आदार खरेंच उपकार ना. देवा सवे आमी जैत जोडटले. हांव आमच्या दुस्मानाक तो पांयतळां मस्तितलो. तोच पांयतळां मस्तितलो. आज खोट्या स्पिरितांत जावन काळो कच्या पदवेंत जावन तोच जेजू आज आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो. सगळ्या वायटांतलो तो आमकां राखतलो. तसऱ्या जीवदातराक तसऱ्या सडवणदाराक आमी आराधन करया. स्तुती करया. वाकणया. दिनवासून म्हणया. आराधन तुका. आराधन तुका धनिया म्हणून आम्ही त्या सुमे स्तुती कर म्हणया वडा. आराधन तुका धनिया. आराधन तुका सुमिया. आराधन तुका सुमिया. आराधन तुका पवित्रात्म्या. आराधन तुका पवित्रात्म्या. आराधन तुका धनिया. आराधन तुका धनिया. आराधन तुका. आराधन तुका सुमिया. आराधन तुका. आराधन तुका पवित्रात्म्या. आराधन तुका धनिया. आराधन तुका धनिया. आराधन तुका सुमिया. आराधन तुका
तुका सोमिया आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन तुका पवित्र सृष्टी रचणारा आराधन तुका जीवितातारा आराधन तुका मनुष्यापसणारा आराधन तुका सृष्टी रचणारा आराधन तुका जीवितातारा आराधन तुका मनुष्यापसणारा आराधन तुका सृष्टी रचणारा आराधन करिया आराधन तुका जीवितच्या दाताराक आराधन करिया आराधन तुका मनुष्यापसणारा आम्ही आराधन करिया आराधन तुका देवा आमच्या बापा आणि आराधन करिया आराधन तुका काकृतीच्या दर्या आराधन तुका मोगा सागोरा आराधन तुका देवा आमच्या बापा आराधन तुका काकृतीच्या दर्या आराधन तुका मोगा सागोरा आराधन तुका दैविक सडवणदारा आराधन तुका आमच्या तारोका आराधन तुका सर्गीच्या नीतीदारा आराधन तुका दैविक सडवणदारा मी आराधन करिया आराधन तुका आमच्या तारोका का मी आराधन करिया तारोका आराधन तुका सर्गीच्या नीतीदारा का मी आराधन करिया आराधन तुका आराधन करिया धनिया आराधन तुका धनिया आराधन तुका सुमिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा मार्क चॅप्टर 9:23 म्हणटा की जेजून ताका म्हळे साध्य जाल्यार सतमंतल्यांक सरसंगती साध्य साध्य जाल्यार सतमंतल्यांक सर्व संगती साध्य आज आमी त्या जेजूचेर पातेणी दवरया त्या जेजूक आमी सत मानुया कित्याक तोच आल्फा ओमेगा तोच आरंभ आनी अंत तोच जिवीताची जर जावन आसा साम 121:7 म्हणटा सगळ्या वायटांतलो सर्वेस परस तुका राखतालो तो तुजो जीव राखतालो अशें मोगाचेर आज आमी कितली बाबडी कश्टान आसा कितली बाबडी देदस्पर जावन आसा कितली बाबडी आज उण्यापणान आमी आसा कितली बाबडी अस्कस जावन आसा आज तोच आमकां राखतलो आनी सांबाळटालो जावन आसा सगळ्या वायटांतलो तो आमकां राखता सगळ्या अनवरांत तो आमकां राखता सगळ्या कश्टांतलो तो आमकां राखता साम चॅप्टर 60:11-12 म्हणटा की दाविदाच्या किर्तनांत दुस्माना विरुद्ध करता त्या झुजान आमकां आदार दी आज आमचेर आयल्या कश्ट दुख हिराराय मारेकार पिडा आज असल्या दुस्मानाच्या सगळ्या सक्तेतावन म्हाका आज तूं आदार दी आज मनीस दितात तो आदार खरेंच उपकार ना वर्स 12 म्हणटा की देवा सवे आमी जय जोडतले हांव आमच्या दुस्मानाक तो पांय तळा मस्तीतलो जॉन चॅप्टर 3:16 म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो कित्याक सगळ्या मनशा कुळांत सुटका सडवण बाचे भिजोवन घेयचे आज देवाची उतार म्हणटा की आमकां हांव आयला पातक्यां खातीर हांव आयला पिडेस्तां खातीर आज भलायकी आसलेल्यांक वयजाची गरज ना आज माग्या प्रत्येक तर आमचे समज आमचे जिवीत जेजूच्या मुखार उबारया आमची उण्यापण अस्कत काय आमची अडकळ्यो आमची खंत बेजाराय संवसार भर आसल्या आज खंतीन कश्टान दुखान आसल्या जण एकल्या आमच्या भाव भयणांक ते जीव दातराच्या हातान समर्पीत कन आमी म्हणया वेळार आराधन तुका धनिया आराधन तुका सुम्या म्हणून आमी जण एकले आराधन कर म्हणया वेळार आराधन तुका धनिया आराधन तुका आराधन तुका सोमिया आराधन तुका आराधन तुका पवित्र आराधन तुका धनिया आराधन तुका धनिया आराधन तुका सुमिया आराधन तुका
तुका सोमिया आराधन तुका आराधन तुका ओ वीत देवा पुता देवा पुता आराधन तुका येशू ख्रिस्ता आराधन तुका मरियेचा पुता मरियेचा पुता आराधन तुका देवा पुता देवा पुता आराधन तुका येशू ख्रिस्ता आराधन तुका मरियेचा पुता आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका दनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका Matthew chapter 17 verse 20 and 21 muntage jesus saab dire tumso bavar tu bavaska dekhon khare saun tumga sangta ek saswacha khanati to bavar sai tumga asa zalyar ya dongra hangas uton thai vos munun tumi sanga ani to vetalo tumchan karung asantya munche kitesna tumchan karung asantya munche kitesna aaj magvya sumya aajanga bavartan ghatkar तुझ्या मोगात आमकां एक कंद वर वायट तांकां निवार म्हणून आमचे दोनी हात आमी उक्ते दवरया आमचे सगळे समस्या आमी सुमेच्या हातान समर्पित कर माग्या प्रत्येक सुमेची दैवी सगळ आमच्या देवन उच्चेर माग्या सुमिया जेजू सुमिया जेजू सुमिया जेजू आमी तुका उलो मारता सुमिया जेजू तुझे उतार म्हणटा गे तुझे उतार म्हणटा गे आज आज तुमच्यान करूंक असाध म्हणचे कितें आसचें ना सुमिया जेजू वाडय म्हजो भावार्थ म्हज्या अस्कत कयता म्हज्या उण्या पडता म्हज्या गावचेण येता म्हज्या भिरांत येता म्हाका सुटकाला भय तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर सुमिया जेजू म्हजे अस्कत बावरता आज म्हाका सुटकाला भय सुमिया जेजू तुजे थंय एक जावं रावोक तुजे थंय एक जावं रावोक म्हाका कुरपानी पडला भय हाले लुया हाले लुया हाले लुया Hallelujah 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 dani hat amche vair varmaniya Hallelujah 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 आराधन करता जीवदत्तर जाऊन तुका वाकडता तुका वंदिता तुका स्तुती करता जेजू जेजू तुका आम्ही आराधन करता जेजू परचे आमचे समस्या आमचे उण्यापण आमचे कष्ट आयुष्यात असता विटलेटर असता मरणाचे गुन्हे रस्त्या लास्ट स्टेजीर असत्या आज कष्ट हळूवतल्यांची काकूत कर जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर आशीर्वाद आमच्या जीवित हळद होते सगळे उण्यापण आमच्या तर पैस कर जेजू हालेलुया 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 जेजू सगळे समस्या आणि कष्ट अनुभवात बरा करतो तुझ्या स्पिरिट रंगा भर तुझ्या पद्म रंगा भर तुका आराधन तुका आराधन जेजू जेजूचेर आमची दिश्ट आवडा कांसुबी आवडा हांगा टेस्ट म्हणून एक आम्ही ऐकव्या आणि जेजूक आम्ही स्तुती करूया प्रेज द लॉर्ड म्हजे नाव अनिता आणि हांव म्हजे टेस्ट म्हणून दिवंक आशिता म्हज्या कामा कडेन एक प्रॉब्लम जाल्लें एका कन्सायनमेंटाचें हांव जेजू कडेन मागलें तें बऱ्या तरान जावंक आनी तें बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर हांव अर्गान दिता आनी तशेंच म्हज्या गोवाच्या सायटी कडेन एक प्रॉब्लम आयलें तेय बऱ्या तरान सॉल्व जाल्ल्याक अर्गान दिता मम्मी म्हज्या मम्मीचें कॅट्रॅक्ट ऑपरेशन बऱ्या तरान जाल्ल्याक अर्गान दिता म्हजो डॅडी हुशार नासलो आस्पत्रांत एडमीट जालो आतां थंय रिकवर जावन आसा
त्याका तिरी अर्गान दिता. आमकां मागूंक शिकल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचे विचार आशिर्वादान ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर आनी ताच्या टिमाचेर वचून दिवन मागता. थँक्यू जीजस, आय लव यू जीजस, यू प्रेज यू जीजस, आलेलुया आलेलुया. जणेकली आमी येव क्रिस्तान ते जेजुलागी आमची दिश्ट कांसोवया आनी मागी आयचे सकाकू दारा जेजुलागी जेजू तुजी काकूत आज मुचे देवय तुजे दैवीक सक्तेन आज म्हाका बर म्हणून जणेकली आमी सांगात म्हणून म्हणया सत्मंता देवा सर्वदेव दारा बापा सर्गानी प्रीतमी चारसनरा आणि जेजू ख्रिस्ता तसे एकलास पुत्र आमच्या सुमिया जो पवित्र आत्म्याने गर्भे समारो अवकार प्रियता जन्मलो पोस पुलत गाताने कसुस्ते तका पसार सडलो तो मेला अंत कनिके पिलो तो मेला मदे देवलो तिसरा दिसा मेलांतलो सर्गास सडलो सर्प द्विदरा देव बच्ची बुच्प्या बसला तेई तो अंची वेन मेलांची मनसुपिल गतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कतोरी पोई सभी भक्ता सोईता पतकाचे भुक्साने कडीचे जीवन पोण सस्नाचे जीवित आमेन. पहिल्या पेद्रूच्या दुसऱ्यांचं 24 वेळी म्हणतात फर्स्ट पेटर चॅप्टर 2:24 आम्ही पातका मरून पवित्रपणान जिवच्या खातीर कुरसायल्या आपल्या कुडीन ताणें आमची पातका वयली ताच्या गायेवरवी आम्ही गुण जाल्या. तर आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें नांव जमकायूं तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारान जावं. एक्सोडस चॅप्टर 14:14 सर्वेस पर तुमच्या खातीर झुजतालो तुम्ही शांत रवा नमान मरे कृपया मरलेले सुमितीचे संगता स्रेम देव सेवन सैम फादरशी जेजो साम चॅप्टर 9:13 तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आणि मरणाधिक पिढ्यांतलो आज खंयच्या कष्टान आम्ही आसा ह्या सगळ्या कष्ट तसो जेजू मात्र आमकां निवारूंक साध्य आसा नमान मरे कृपया मरलेले सुमी तुजे सांगता स्रेम देव सेवन सैम फादर शी जेजो आयझाया चॅप्टर 40:29 थकलेल्यांक तो सकत दिता बोळणांतल्यांक तो घटाय दिता आज जांफ्रो आमी मोतीन अस्कत जालां जांफ्रो सगळ्या वायटातावन तो जेजू आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो नमान मरे कृपया मरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रेम देव सेवन सेम फादर शी जेजो भगवंती मरिये देवाचे मय अमाप्या खातीर विनती कर आता यम श्रवण चला. रोमन शब्द 8:28 ह्या शिवाय आपण असं मोग करतल्यांक म्हणजे जांका आपणे निश्चित केल्या शेवटाक सरी जाऊन आपण दिला तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पड असो करता म्हण आम्ही जाणव महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्रात्म्या जाणीकले सांगात म्हणून म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका पटयता तुझ्या ती मगाच्या पुताची आमच्या सम्याने सर्वदरा जेजू ख्रिस्ताची कोणानी रगत आत्मा आणि देव पण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या परिपूर्ण आयझाया चॅप्टर 41:13 कित्याक हांव सर्वेस पद तुझो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भियानाका हांव तुका आदार दितालो आज सांगता की देवाच्युता भियानाका हांव तुका आदार दितालो जिजू आमच्या संगात आसा आज माग्या सुम्या मुशा आदाराके म्हाका राखून वर म्हाका सांबाळून वर आज संवसार भर कितले बाबडे आदारा खातीर मागून आसा. प्रत्येक तरान एका भयणीन म्हाका कालच्या सकाळीं म्हाका फोन कर म्हणा लागली की ब्रदर प्रत्येक तरान आवय बापय दोगी जाणां कॅन्सरान ओळवळटात आज माग्यो कितले कुटुंबांत दोगांय जाणां आवय बापय पिड्यान ओळवळटा जांफ्रो आज संवसार भर कितले रोग दुखां गळोन आसा जांफ्रो आज कितली बाबणी आज दुखां गळयता आसा जांफ्रो कितली बाबणी कश्टान आसात साम चॅप्टर 9:9-10 म्हणटा की दग्ध भोगतल्यांक सर्वेस एक भद्र आसरो ताज्या कश्टाच्या वेळार तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास तर कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस परास सांडून घाली न्हय आज दग्ध भोगतल्यांक सर्वेस परेक भद्र आसरो जावन आसा हर एक आमच्या कश्टाच्या वेळार तो आमकां राखता आनी सांबाळटा माग्या संवसारभर कश्टान दुखान इरारायन असमाधान आसल्या जण एकल्या बाबण्याक सुमेच्या तें समर्पीत करया आमच्याले कोणेंय माग म्हणला जांफ्रो तांकां सुमेच्या तान समर्पीत कर माग्या सुमेची अगणीत काकूत तांच्या जिवितांत देवन येवचे तर माग्या सुमेची अगणीत काकूत जण एकले अनुभव करचे तर माग्या
सो मी दैवी सकत आज कष्ट त्यांना कित्याक म्हणटा की देवाचे उतार दग्ध भक्तल्यान सर्वेस्पर एक भद्र आसरो तांच्या कष्टाच्या वेळार भद्र आसरो तांच्या कष्टाच्या वेळार आज मागे आमच्या कष्टाच्या वेळार तोच आसरो जावन आसतलो आज सगळे आमचे कष्ट सोमेचे ते समर्पित घ्या दोन्ही हात आमच्या वयर उभारया खंयचीय समस्या आसूं दी संसार भर कष्टां दुकान इरारायन असमाधान असल्या हर एकल्या भाव भयणांक सोमेचेता समर्पित कर म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूल कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूल कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूल कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूल कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर ससनाचा बापा हाव तुका पटेता तुझ्या ती मगाच्या पुताची आमच्या समय आणि सर्वांतरा जेजू ख्रिस्तची कोणानी रगत आत्मानी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिप्राप्तसा चॅप्टर 10 वर्स 17 म्हणता की सर्वेस पर दुबळ्या दट्ट्यांचे मागणे तू ऐकताय त्यांच्या काळजांक तू बुजवण दिताय त्यांच्या काळजांक तू बळ दिताय तांकां तू कान दिताय आज आमच्या जण एकल्याचे मागणे ऐकतलो जेजू ह्या हुंड्याचेर पर हजार असा आज मागे आमची कुटुंबां सुमेच्छेत समर्पण दिव्या कुटुंबांत असो मनोभेद थंड विंगडपण झगडे इरारे बेजारे स्वार्थपण मोसोर गर्व अहंकार अडकुळ्यो असले सगळे वाईटचे आत्मे आमच्या कुटुंबात भायर सरोवन दी दोन्ही हात आमचे उक्ते धन्यान मागे सुमिया जेजू आज आम्ही तुका उलो मारता सुमिया जेजू तुझे उतार म्हणटा गी तुझे उतार म्हणटा गी आज बुडायता सर्वेस पुरा हांव तुका उलो मारता सुमिया ऐक म्हजो ताळो सुमिया ऐक म्हजो ताळो सुमिया जेजू म्हजे कुटाम म्हज्या घराबे म्हज्या भुरग्या बाळांक म्हजी गरीब काय म्हजी अस्कत काय आमची इराराय आमची बेजाराय आमचे उण्यापण सर्वस्व आम्ही तुझ्या हातात समर्पिता सुमिया जेजू हे आमच्या कुटुंबांत हे आमच्या घराब्यांत आमच्या घराब्यांत असली कंत बेजाराय गावजेणी वयस्कर जेजू तुझ्या पवित्रात्म्यान आमकां भर सुमिया तुझ्या देण्यान आमकां भर सुमिया तुझ्या कृपेन आमकां भर सुमिया तुझ्या दैवी सक्तेन आमकां भर सुमिया आमची अस्कत काय पयस कर जेजू देवसराच्या कुतांतरात हांव बाळकाच्या पदवेंत हांव आमकां सुटकाला भय आशीर्वादांनी आमकां भर सुमिया हालेलुया दोनी हात आमच्या वयर बऱ्या वळा आमची कुटुंबां मात्र न्ही सगळ्या संसारांत असली कुटुंबां त्या सोडवंदराच्या हातात समर्पण दिव्या कितल्या कुटुंबांत आज रडणे दूख विळाप आज कितली कुटुंबां विंगड जाते आसा आज देवसराच्या मसरा द्वारी आज कितल्या कुटुंबांत मनोभेद थंड एकामेका कडेन उलोवणे ना आज एकामेकाक द्वेषर आसात घोव बायलेचेर बायल घोवाचेर आज कितली उण्यापणां आमच्या कुटुंबांत काम करते आसा असले सगळे अब्दूत आत्मे आमच्या कुटुंबांत हांव आमच्या घरा बेतावन आमकां सोंड जेजू ख्रिस्तच्या नांवान पयस सरून दी शांती समाधान आशीर्वादा आमच्या कुटुंबान वाळून दी म्हणून जण एकले आमी सांगता म्हणून म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफा
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मगच्या पुताची आमच्या सुमियाने सर्वदा जेजू ख्रिस्तची कोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून. यावेळा माग्या विशेषितीन साम चपटा 12:7 म्हणटा की तूं सर्वीस पर आमकां सांबाळटलोय. ह्या लोकांच्या हातांतली आमकां सदांक काल राखतलोय. आणि प्रत्येक तरां खंयच्याय आज वायट संवयक जांफ्रो जांफ्रो वायट फ्रेंडशिपाक जांफ्रो आज वायट बनकणीन आमी सांपडला जाल्यार माग्या आयच्या दिसा साम चपटा 31:24 म्हणटा की सर्वीस पराचेर विश्वास दवरला न्हू धैर्य घेया आणि थीर रावा आणि थीर रावा. साम प्रत्येक तरां आज ताचेर विश्वास आमी धैर्य घेऊया आणि थीर रव्या. सोरो सिगरेट घांच्या ड्रग्स अनिश्काळपण अनैतीक संबंध वायट इश्टागत आणि वायट बुलवण्याक आम्ही वळख झाला जाल्यार आज संवसारांत कितली भावणी असल्या संवयक वायट फ्रेंडशिपाक सांपडला तांच्या खातीर माग्या. आज कोणी आमची भुरगीच अन्य जातीच्या फ्रेंडशिपान पडून आज आव बापे दोळ्यांतल्या दुखा घडोवन आसा जांफ्रो माग्या. भुरग्यांनो आज आव बापेच्या दोळ्यांतल्या दुखा गळयशी नाकात माग्या. आज ह्या सगळ्या वायटातावून जेजू सुटकाला भय तुझी कृपा असल्या हर एकल्या भावणी त्या देवय माग्या. आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक युवा जणांक सगळ्यांक सुमेच्छा त्या समर्पित करया. आज कितली भुरगीं पिडेन वळवळून आसात कितली भुरगीं आज कश्टान आसात तांचे तर माग्या. शिकोंक तांकां मत ना शिकिल्ले मोतीक वसना एग्जामीचेर कांयच बरोवंक जायना एमटी मायंड जावन आसा. जेजू ह्या भुरग्यांचे दार तुज्या पवित्र आत्म्या जाणवायन भर सुमया तांकां तुवें म्हळ्ळाय सुमया ल्हाना भुरग्यांक म्हजेशी हाडा. जेजू ह्या सगळ्या भुरग्यांक आमी तुजेशी हाडून आयल्या जेजू जेजू दाय दाखय. मागता हांव सुमया आज विशेष रितीन सगळ्या तरणाट्यांक कितले तरणाटे भायल्या गांवांत काम नासतना आसात विजा नासतना आसात आज टेंशनार आसा. जेजू तांकां स्पर्श कर तुज्या रक्तान नितळ कर तुजी कृपा तांच्या जिवितान वळून येऊ दी सगळ्या वायटतावन तांकां निवार म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता हांव. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मरीफात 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 जेजूच्या कठीण कष्टाच्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मरीफात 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 ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता उलो मारा आनी हांव तुमकां आयकतलो तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुमकां सांगतलो. आज माग्या सगळ्या आमच्या पवित्र सभेक आमी जेजू मुखार उबारया आमच्या भाग्यवान पापसाहेबांक सगळ्या कार्डिनलांक आनी प्रत्येक तरान माग्या आमी आमच्या आर्च बिस्पांक बिस्पांक याजकांक धर्म भयण्याक डिकन्सांक आणि ही सगळ्या सेमिनरी शिक्षक ब्रदर्सांक आमच्या पवित्र सभेन वावर करचला हर एकल्या नाना वडांक सोमेच्या ते समर्पित कर माग्या. माग्या भुरगीनातल्या हर एकल्या जोड्यांक सोमेच्या ते समर्पण दिव्या. माग्या तरणाट्यांक कितले तरणा काजाराक सैरिके म्हणना आणि काजाराक दीस ठरयला जाल्यार आज कितें ख्यास्तांवां जावन आसात माग्या आमी सोमया तुवें घडल्लें तें कोणें मोडिना जावं दी जेजू ताका राखून व्हर सुमया. आज कितले आमच्या तरणाटे डिप्रेशनार आसात आज कितेंय सोडूणय जालां तांच्या जिवितांत
की कोणे घात केला जाऊ फ्रो दनिया आज तुझसमसो आधार जाऊ राव आम्ही तुझे लगी आज मागता वाईट तथा आमका निवार म्हणून हे सगळे समस्या गरजो सुमेच्छेत समर्पित कर माग्या आमच्या सम्यानी सर्वदा येशू ख्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मानी देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या परिपूर्णापासून. आयझाया चॅप्टर 66:13 जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तसे हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुसलेमान तसं तुमकां बुजोवन मेळटली. आवळा माग्या सगळ्या पिडेस्तांक जाता जाल्यार तुमी दिमी घाला. मगा इश्ट जेजू आज आमी तुज्या लगी समर्पण दिता. कितें बाबडीचे कॅन्सरचे नांव हांगा उबें येता हांव तुज्या मुखार. कितें कॅन्सरचे नांवां तेंचे बरोवन घाला. तांची काकूत कर, तांचे दयाळ दिश्ट लाय, तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. कितें एड्स आसा, किडनी लिवराची समस्या आसा, डायलिसीस करचें म्हणला, ओपन हार्ट सर्जरी करचें म्हणला, डिस्कची समस्या आसा, कातीची पिडा आसा, दोळ्यांक दिश्ट समाना, आज फायल्सची पिडा आसा, कितें लोक PCOD प्रॉब्लम्स आसा. जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर, तुजी दैवी गूण जावचे सकत. आज दोळ्यांत तां दुखाक गळोवन हॉस्पिटलां वळवळतल्या, हांतुळां रासल्या, बॅडसोर जाल्ल्या. आज डॉक्टर होप सोडला, डॉक्टर पिडा मेळोकच मेळना. आज ब्रेन ट्युमर जांफ्रो, खंयच्या कुडी लम्स आसा, गांठ आसा. आज जांफ्रो आज मोतीक समाधान हक्की रात न्हीद पडना. असल्या मरेकार समस्येक सांपडल्या हर एकलो तुज्या भुरग्यांचेर काकूत कर. जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर, ह्या मरेकार पिडेंत तो निवाळ. सम्या तुजी गूण जावचे सकत ह्या दनपराचेर रिसीव करून दी. येवक्रिस्तीचेर नदर रयले तुज्या भुरग्यांचेर तुजी कृपा वाळून दी. तुज्या रक्तान नितळ कर म्हणून आमी तुझ्या लगी परातून मागता सांगता म्हणून म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टा पशा मरिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टा पशा मरिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टा पशा मरिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टा पशा मरिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टा पशा मरिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टा पशा मरिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टा पशा मरिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टा पशा मरिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टा पशा मरिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टा पशा मरिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता अमरा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता अमरा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता अमरा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. आमच्या मध्ये असलो फादर नोएल मस्करनस हे आराधन ते मंदरून वर्तले. पवित्र सक्रमेंदांत क्रॉस हजार आसच्या, जेजू मुखार बसून मागणें करनासच्या म्हज्या मगाच्या भावना आनी भयणीनो. सोमी जेजू हांगासर उंड्या रुपार क्रॉस हजार आसा. आनी जर आमी एक सवाल विचारलें कित्या खातीर ह्या उंड्याच्या रुपार सोम्यान आमचे मोदें जियेवची गरज आसली, ह्या कित्या खातीर तो हांगासर मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो म्हणल्यार सवालाची जवाब आमकां देवान संवसाराचो कितलो मोग केलो म्हणल्या भशेंत
आम्ही नी आलताना मेळता. आणि ती जाऊन असा देवान संसार सोमोख करताना सबार जणा प्रामाद्या मारिफात आणि सबार आपल्या दूता मारिफात ताणें परत परत मनशान आपणें ते पाटी ये जाय म्हणून तांकां संदेश दिवन धाडलो. पूण मनीस देवा तावन परत परत पयस फेतना मनशा आनी देवा मदें मोडून गेल्लो तो संबंद मनशाच्या अविश्वासीपणा वरवीं देवा तावन पयस वसोन ताणें केल्लें पाताक दून काडच्याक आपल्या एकल्या पुताक ह्या संवसाराक देव धाडटा. आणि जेजू देवाचो पोत तेंच देवाचें बरें उतर ताजीस कृत्या ताजोस मोग खंयच्या रितीन देव आपणाक मनशाक दिवंक शकता म्हणल्या भशेंत सांगून दाखयता. आणि अखेरीक त्या कुर्सार आपलें प्राण तो करता. आणि आम्ही जाणा आमचे खातीर आज हांगासर देवा मुखार बसून असून मागणें करनासच्या हर एकल्याच्या पातकां खातीर तो स्वामी जेजू क्रिस्त कुर्सार मेलो. पूण आम्ही मनीस जावन परत परत पातकन ताजे जावन पयस वेता. आणि पातकन पयस गेल्ल्यांक आमकां परत परत आपल्या मोगातय आपल्या बापातय परत परत पाटी आपयता आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. आणि हे साध्य जाता कुंभसाराच्या सक्रामेंतात. जेन्ना आम्ही कुंभसारांत वचून आमची पातकां सांगता आमच्या पातकांचे बॉक्सान आम्ही जोडून घेता परत नितळ जावन त्या स्वाम्या मुखार आम्ही येता. कित्याक म्हळ्यार पातकी जावन स्वाम्या मुखार आम्ही येताना आम्ही वळखूंक आसा आमी पातकी. आणि आमकां बरी जावंक आशा आसा आमी बरी जावंक जाय म्हणली ती एक वडणी आमचे ते आसूंक जाय. आणि जेन्ना ती वडणी हांवें पातक केला म्हणलें म्हाका भोगता हांव पातकांची दूख धरता. आणि कुंभसार जावन सोम्या मुखार येता म्हाका सोम्याची आदार करपाक मेळटा. आणि आज प्रत्येक जावन ह्या सोम्या मुखार आमी बसून आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो खंयच्याय रितीची गरज खंयच्याय रितीची समस्ये कितेंय मागणें तें घेवन हांव सोम्या मुखार आज आयलां तें ताच्या पांयांदळ आमी समर्पण दिव्या. कित्याक म्हळ्यार आमचो देव जावन आसा काकुलदार. नीज जावन नितीन आमी पळोवंक गेल्यार देवा मुखार बसूंक सर्ग संसाराच्या दनिया मुखार बसून मागणें करूंक आमी फावत आसली न्ही. जाल्यार ताच्या मोगान आमकां लागीं ओडून हाडलेलो स्वामी आज एका ल्हानशा उंड्याच्या रुपार हांगासर आसा. आज ताजी कृपा ताजी बेसांवां आमच्या जिणेंत वचून आसा. अर्घां दिव्या पयल्यान पयलें त्या सोम्याक ताच्या काकूल दीग आमकांच आमी समर्पण दिव्या. आमचीच जिणी आमच्याच काळजांनी आमच्याच जिणयेन जे कितें घडोवन आसा तें सकट सोम्याच्या हातांत आमी ओपन दिव्या. आनी तो सोमी आमकां बरें करून दी म्हणलें एक मागणें आमचें जावं दी. आज प्रत्येक जावन मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी येदोळस आदवेंत काळाची तयारी सुरू केल्या. आनी आमी येदोळस आयकलां जावं पुरो आदवेंत काळ ह्या कन्नड भाशेंत आगमना काला म्हणटा. म्हळ्यार कोणाच्या की येण्याक राखचो काळ जावन आसा. आनी प्रत्येक जावन आमी कित्या खातीर राखता जेजू क्रिस्ताच्या येण्या खातीर राखता. सांकेतीक रितीन परत परत तेंच जेजूचें येणें क्रिसमसा वरवीं आमी आचरण करता जाल्यारय तो सोमीक जेजू क्रिस्त सदांच आमच्या काळजांनी येता. पूण तयारी आमी सदांच करूंक आसा. आनी हो आदवेंत असो काळ प्रत्येक जावन आमची काळजां मनां तयारी करूंक आमकां उलो दिता. आनी प्रत्येक रेतीर या प्रत्येक रितीन तयारी करूंक हांगासर आमी पेसाडतां. दिसान दीस एक ना एक अपूर्व विशेश वस्त वयर आमी नियाळ करता. एक पातका वयर आमच्या जिनयेचेर आमी नदर मारता. आनी त्या वरवीं आमी खंयसर बरीं जावंक जाय कशीं सोम्याच्या वेंग्यांत आमी येवंक जाय म्हणलें आनी खंयच्या रितीन आमी तयारी कन घेवयेत म्हळ्ळ्या भशेंत आमी नियाळ करनासा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज प्रत्येक जावन आमी आमच्या जिनयेंत आसच्या एका उण्यापणाचेर नियाळ करतले. एक उणेंपण जें आमकां सोम्यातावन पयस व्हरता जें आमी तयारी करतना सोम्याच्या येण्याक पयस दवरून बरी क्रिस्तांव जिणी जियोंक जाय. आनी जें आमच्या जिणयेंत आसा जाल्यार सोम्याच्या येण्याक आमी तयार करूंक बऱ्या रितीन आमच्यान जायना. आनी ती जावन आसा इंग्लिशांत लास्ट म्हणटा आमी ह्या कुडीची अनैतीक वडणी.
अनैतिक लैंगिक वडणी या रक्तमासाचे आशा एका मनशा थंय आसचे ह्या अनिस्कळपण म्हणून आम्ही सांगता हेर सबार रितीनी सबार उतरांनी ह्या पदकाक आपयतात नांव दितात. मुगाच्या बाबडीनो आम्ही सडीत नियाळ करच्या पहिले गालात गारांक बरयलेल्या पत्रांत 5:17 आम्ही असे वाचता कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आणि आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्यांक विरोध एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ले वरवीं तुम्ही करूंक अपेक्षितात ते तुमचे वरवीं करूंक जायना. गलातकारांक बरयल्लें पत्र 5:17 ओळ सांग पावलो अशें सांगता कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्यांक विरोध एकामेकाचेर ते विरोध जाल्ले वरवीं तुम्ही करूंक अपेक्षितात ते तुमचे वरवीं करूंक जायना. आम्ही वायट म्हणली कोणी ना मगाच्या भाव भयणीनो देवान मनशाक रचताना बरोसकन रचल्लो. कित्याक बरोसकन रचल्लो म्हण हांव सांगता आपल्या सारख्या सोनी स्वरूप आयसो जावन ताणें मनशाक रचलो म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. आनी जर आमी देवाच्या सारख्या जेणी स्वरूप आयची जाल्यार आमी बरी मनशां. पूण जेन्ना देवाक अविधेय जावन मनशाच्या जिनयेंत पाताक भितर सरलें आनी पाताक सबार रितीनी आमकां दिसून आयलें आनी ह्या पातका मदलें एक पाताक जावन आसा कुडीच्या वडण्यांक बली जावचें ह्या कुडीचे आशा तिरसोन जे देवाच्या उपादेसांच्या विरोध वेता जे देवान मनशा खातीर दवरलेले त्या योजनाच्या विरोध वेता. कित्या खातीर हांव सांगता देवान मनशा खातीर आशा केल्ल्या ह्या चिंतून दवरलेल्या त्या योजनाच्या विरोध वेता म्हणून हांव कित्याक सांगता उत्पत्ती पुस्तकांत परत आमी पाटी येवन थंयसर वाचलो जाल्यार उत्पत्ती पुस्तक आमकां सांगता देवान जेन्ना मनशाक एक सुरो आसचें पळयलें ताका फावो तसली सांगातीन थंय नातल्लें पळयलें देव म्हणटा मनशाक फावो तसली एक सांगातीन हांव घर दितलो आनी ताका सांगातीन घर दिवचे खातीर देव मनशाक गाढ निदेन घालता आनी थंयसर ताज्यास कुशी जावन एक बोर काडन मनशाक एक सांगातीन घर दिता आनी देव तांकां एक बेसांव दिता आनी म्हणटा वाडा आनी सडा पृथ्वी बरा आनी पृथ्वी तुमची दायज घेवन घेया. मोगाच्या भाव भयणीनो देवान दिल्लो तो उपादेश थंयसर मनशाक आपल्या रचनेच्या कामांत भागीदार जावचें आनी ताचे खातीर आमकां लग्न असो सक्रमेंत आसा. देवान मनशाच्या त्या संबंदा वयर आशिर्वाद घालो देवान मनशाच्या त्या संबंदा वयर आशिर्वाद घालो दादलो आनी स्त्रियेच्या संबंदा वयर आनी होस संबंद आमी लग्नाच्या संस्कारांत पळयता. देवान दिल्ल्या उपादेशा प्रकार देवान दिल्ल्या आदेशा प्रकार वाडा आनी सडा पृथ्वी बरा देवाच्या रचनेच्या कामांत भागीदार जाया हें जावन आसा देवाचो आदेश. पूण आयच्या दिसा कितें जालां हें म्हणल्याचेर आमी एक नदर घाल्यार आमच्याच कुडीच्या लैंगीक वडण्याक ह्या रक्तमासाच्या त्या वडण्याक बली जाल्लो मनीस देवातावन पयस वेता. देवातावन कसो पयस वेता की म्हळ्यार हेरांक पळोवचे दिश्ट ताजी पातकाक ताका पावयता ताजी चिंतना हेरां विशयांत वायट चिंतून देवातावन पयस व्हरता आनी जेन्ना वडण्यो सड सड जावन येता मनीस पाताक आदारता आनी हाका एक वर्ते निदर्शन मोगाच्या भाव भयणीनो वांजलस कित्याक म्हळ्यार थंयसर सबार जाणांनी खंयच्या रितीन अनैतीक संबंदा वरवीं देवाच्या सदरे मुखले भायर सरले मनीस आमी थंयसर वांजलांतच पळयता. पयल्यान पयले 9:14 एक दिस्त आमी घालया आनी थंयसर आमी कितें पळयता हरी एक पावटी जेन्ना देव मनशा कुळाक शिक्षा लावंक सोदता मनशान केल्ल्या पातकां मोदें मनशाच्या मासा रक्ताची या कुडीची ओडणी
थंयसर एक पातक जावन आसले आमी पळयता. जावं बरो आमी नोयेच्या काळार देवान बुर्तुगोल धाडटना थंयसर कसली सकड पातकां आसात म्हणल्या विशयांत आमी वाचतना थंयसर आमी वाचतांव अनैतीक संबंध देवान दिल्ल्या उपदेशाचो विरोध वचून मनीस कशें जियेतलो ताका जाय जाल्ल्या बरी म्हणलें आमी पळयता. रक्तमसाच्या वडण्याक बली जावन मनीस कशें देवा जावन पयस गेल्लो म्हणलें आमी थंयसर पळयता. ह्या सदोम आनी गोमराची काणी आमी थंयसर उत्पत्ती पुस्तकाच्या चॅप्टर 19 जेनेसीस चॅप्टर 19 उत्पत्ती पुस्तकांत आमी वाचतांव. थंयसर सदोम आनी गोमरांत सदोम गांवांत लोट आपल्या घरा लागीं बसून आसतना दोग देवाचे दूत ताच्या घरा येतात आनी तांकां पळोवन तांकां घरा तो आपण व्हरतना थंयसर हें जाणा जाल्लो तोच गांवचो लोक थंयसर येवन आपणाक तांणी त्या लोकां वयर त्या दुतां वयर भायर हाडली. तांचे सांगता अनितीची करणी ह्या बलात्कार ह्या अत्याचार आपणाक करूंक आसा म्हणून थंयसर बोबो मारतना ते देवाचे दूत लोटाक अशें सांगतात तुवें आनी तुज्या कुटुंबान हांगा तावन वसोंक जाय. कित्याक म्हळ्यार देवान ह्या लोकाचेर आपली क्यास्त दिवच्याक ह्या शिक्षा दिवच्याक आमकां धाडलां. तूं आनी तुजें कुटुंब तुजें घराणें बाचाव जातलें. देवान ह्या मनशांनी करचीं पातकां पळयल्यांत आनी त्याच देखून देवान आमकां धाडल्यांत म्हणून ते दूत ताका सांगतात. आनी आमी जाणा दुसऱ्या दिसा गंधक असो पावस देवान वतलो म्हणल्यार आमी थंयसर वाचतांव. आनी गंधक असो पावस वतून देवान सकटांक नाश केलें लोटाक आनी ताच्या कुटुंबाक बाचाव केले जाल्यार लोटाची बायल देवाच्या त्या क्रोधा वयर दिस्त घालतना अविदेय जाताना मिठाचो कांबो जाले म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. ह्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी थंयसर मनशाक खंयच्या रितीन ओडणी नाडूंक आनी देवातान पयस वचोंक जिणयेंत येता म्हणल्या विशयांत कुडीची ओडणी आमी थंयसर जुजे आनी फोतिफाराच्या बायलेच्या त्या गडिता वरवीं पळयता. थंयसर आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या 30 आनी 9 ओळींत बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 39 थंयसर आमी पळयता कशें फोतिफाराची बायल जुजे एक आकर्शक तरणाटो सोबीत दिसतलो म्हणलें पळयव न्हू ताचे सांगता खोटीकरणी करूंक आशेता ताका बुलोवंक ती पळयता. जाल्यार हांगासर आमी पळयता धा जुजे त्या पोतिफाराच्या बैले सांगता खोटीकरणी करूंक पावना आनी म्हणटा आपल्या देवा थंय विश्वास आसतना आपूण कितेंच वायट करचो ना म्हणलें तो थंयसर ताच्या जिणये विशयान जिणये वरवीं दाखयता. जाल्यार आमी पळयता ताणें तशें केल्ल्या वरवीं ताका कितें करता म्हणलें आमी जाणावन ताका जैलान घालतात आनी ताचे वयर फोटसाक सांगून ताका जैलान घालन जैलान ताणें रावचें पडटा. हें आमी पळयता मोगाच्या बाबडीनो ह्या कुडीच्या आकर्शणाक रक्तमसाच्या वडणेक वळख जाल्लो आनी एक व्यक्ती जावन आसा दावीद राय. सामवेलाच्या पुस्तकांत 11 अध्यायांत आमी हें वाचता बत्शेबा हितीत उरियाची बायल दुसऱ्या मनशाच्या बायले वयर नदर घालन तिचे सांगता कोटीकर्णी आदारण प्रद्वार आदारता दावीद. मुगाच्या भोवणी दावीदाची जिणी पळया देवान कितली बेसांवां दावीदाच्या जिणयेन घाल्लीं. ताच्याच कुटुंबांत निमाणो तो जावन थंयसर तो बोकरो बोकरे चलोवन आसलो जाल्यार देव ताका विंचून काडता गोलियताक ताणें मारतना ताचे सांगता रावता. सावला तावन काडिल्लें तें सगळें राज्य ताच्या हातांत देव घालता जाल्यार दावीद कुडीच्या वडण्याक बली जावन देवाच्या विरोध वेता पातक आदारता आनी बादशेबाच्या गोवाकच तो नाश करता जिवेशी मरयता. ह्या मोगाच्या भाव भयणीनो एका न्यायकर्ताची जिणी पळया देवान प्रत्येक जावन विंचून काडलेले न्यायकर्त आनी त्या न्यायकर्ता मदें आसलो सामसांव. दालिला म्हणल्या एका स्त्रियेच्या मुगार पडता सॅमसन अँड डलायला म्हणून आमी वाचता न्यायकर्ताच्या बुकांत 16 अध्यायांत. आनी तो कशें कुडीच्या मांसाच्या रक्ताच्या ओडण्याक बली जाल्लो सामसांव देवान दिल्लें मिसांव विसर्न
ह्या स्त्रिये फाटल्यान वेता. मुगाच्या भाव भयणीनो, न्ही केवल एक एक मनीस आमी विंचून काडचे, बघार इज्रायल पर जा एक राज्य जावनच आमी पळयल्यार सबार पोटी अविश्वासी जावन देवा जावन पयस गेले इज्रायल पर जेक एका व्याभिचारीक या एका वैश्यक सरी केला. देव म्हणता हांव तुझो पती आणि तू म्हजी हकल, आणि देवा जावन पयस गेल्ले अविश्वासीपण दाखयलेले होसेया प्रवादेच्या ग्रंथांत आमी परत परत वाचता. तशेंच न्ही केवल पुरण्यासल्ल्यांत आमकां ह्या लैंगीक वडण्या विशयांत ह्या कुडी रक्ताच्या मासाच्या वडण्या आशा विशयांत पातका विशयांत व्याभिचारा विशयांत वाचूंक मेळटा. बघार मोगाच्या बाबड्यो नव्या सल्ल्यांत आमी वाचतां माते वसो वांजल पांचो अध्याय 27-28 ओळ. मॅथ्यू गॉस्पल ऑफ मॅथ्यू चॅप्टर 5:27-28 जेजू अशें सांगता. प्रद्वार करिनाका म्हण प्रवाजान पुर्वजांक सांगलेलें तुमी आयकलां. प्रद्वार करिनाका म्हण पुर्वजांक सांगलेलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण कोटे आशेन एक स्त्रियेक दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करणी जाला. मुगाच्या भाव भयणीनो, साम पावलान गलात घरांक कितें बरयलेलें आमी आयकलां. आनी हे पाताक कुडीच्या वडण्याक बली जावचें, व्याभिचार करचें आनी अनैतीक संबंद दवरून घेवचे आदी मागात जावन आसात. आनी आयच्या काळार हे सड जाल्यात म्हळ्यार सूख जावची ना. कित्या खातीर? समाजीक माध्यमांनी आमी एक वास्तविकतेचेर एक दिश्ट घालया, आयच्या रियलिटीचेर आमी एक दिश्ट घालया. समाजीक माध्यमां जावंक बरो या हेर तंत्रज्ञान मुखांतर आमकां आमी करची सूख म्हणली बोगाना. काजारा पयलें, काजारा उपरांत, काजारा भायर संबंद दवरून घेवन आसतना देवान पवित्र केल्लो तो दादल्या स्त्रियेचो संबंद सोडणो हेरा मनशा कडेन संबंद दवरून घेता आसतना या हेर स्त्रियांक, हेर सल्यांक, या सल्यांक, या दादल्यांक कोट्या दिश्टेन पळयता आसतना पाताक करता म्हणलें आमकां चडावत भोगूंक घेना. कित्याक म्हळ्यार आयच्या तंत्रज्ञान मुखांतर आमी चिंता हें सकड सारकें. आमी फिल्मां पळयल्यार आमकां फिल्मांनी हेंच पळोवंक मेळटा, या कितें टी व्ही सिरीज आमी पळोवंक मेळटा हेंच थंयसर सूख कितें म्हणलें आमकां दाखोवन दिना. पूण आमी करचें सकड सारकें म्हणलेंच कसलोय संबंद एका मनशा सांगता तूं कुशीन आतल्यार आनी एका मनशा सांगता तुवें संबंद दवरून घेवयेत म्हणलें एक चिंता थंयसर सोडून येता. मुगाच्या भाव भयणीनो, तशेंच जावंक बरो अश्लील पिंतुरां, अश्लील दृश्यां फिल्मांनी, अश्लील साहित्य आमकां वाचूंक सबार रितीनी मेळटा. आनी ह्या वरवीं आमी पाताक आदारांक कुडीच्या वडण्याक बली जावन देवा जावन पयस वचोंक आमकां सलीस जालां आनी पाताक केलां म्हणलें आमकां मोगाना. ह्या आदवेंताच्या काळार प्रत्येक जावन आमी ह्या पदकाचेर नियाळ करता आसतना सोम्या जेजूची कृपा आमी मागीर आमचें जिवीत उक्तें गंताचे मुखार दवरया. जावं बरो आमी करणेन ह्या चिंतपान प्रद्वार आदारला, देवा जावन पयस गेल्या, पाताक आदारला, कुडीच्या बुलोवण्यांक आमी बली जाल्या आनी देवा जावन पयस केला जाल्यार ताची कृपा आनी ताचें बेसांव मागोवन घेवया, ताचें भक्षण मागोवन घेवया, आमचें काळीज उक्तें करया. ह्या आदवेंताच्या काळार आमच्या मदें जियोंक घेवं सोदस स्वामी जेजो क्रिस्त आमच्या घरांत आमच्या काळजांत सदांच रावन दी, आमच्या जिवितांत रावन आमकां बरी क्रिस्तांव जिणी जियोंक जाय अशी कृपा फोव करूंक जाय अशी कृपा दिवं दी म्हणलें मागणें आज प्रत्येक जावन आमी मागया. आमेन. सर्वेस्परा देवा, आमी तुका दिनवासता. आमच्या मनशा जिणयेंत तुवें केल्ल्या समेस्त उपकारा पासत तुज्या सारक्यासो आनी स्वरूपायसो जावन तुवें आमकां रचला, ह्या संवसारांत तुवें आमकां पाठयल्याय.
तुझो मोग हेरांक वांटूंक तूं आमकां कृपा दिवन आसाय. पूण जेजू आज प्रत्येक जावन हांगासर आमी ह्या आमच्या कुडीच्या वडण्यांचेर खंयच्या रितीर आमी पाताकान तुजे तावन पयस वेता कुडीची आशा भागोंक हाजे वयर आमी नियाळ करता आसतना आज प्रत्येक जावन तुज्या मुखार मागणें करनासता समेज तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल म्हणून हांव मागतां. प्रत्येक जावन जावंक बरो आमच्या मदली सबार जाणां तुज्या मोगांत हांव पयस गेल्यां. हेर हांव वस्तू न्ही तुका सोदूंक आमी प्रयत्न केलां. हेर हांव मनशां तें तुका सोदूंक सुख संतोश सोदूंक आमी प्रयत्न केलां. आनी तुजे थंय खरो संतोश खरें सुख आसा आनी हेर सकड तात्कालीक म्हणलें आमी विसरोन सोडलां. आज हांगासर तुज्या मुखार आपलें खाळीज उक्तें करनासच्या समेज तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट घाल आनी तांचें पातक तांकां बक्षी म्हणून हांव प्रत्येक जावन मागता. तशेंच आज प्रत्येक जावन मागता हांगासर तुज्या मुखार आपली गरजो आपल्यो विनवण्यो घेवन आयलेल्यो आसा समेज तुज्या भुरग्यां खातीर. जावं बरो सबार जाण आवय बापूय आपल्या भुरग्यां पासून मागोन आसात. सबार जाण तरणाटी आपल्या फुडारा पासून मागोन आसात. जावं बरो सबार जाणां तुजो मोग तांच्या जिणयेंत ये जाय, तुजी कृपा तांच्या जिणयेंत देवन ये जाय म्हूण मागोन आसात. सबार भुरगीं आपल्याच खातीर आपल्या रिजल्टा खातीर मागोन आसात. तांचे समेज तांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तशेंच हांगासर आमकां मागणें दाण दिल्ल्याचो मेज तांचेर जावं बरो वॉट्सॅपान जावं बरो ईमेल करून फोना वरवीं हेर खंयच्याय माध्यमांनी हांगासर लोकांनी दाण दिल्ली सर्व मागणी आमी तुज्या मुखार समर्पण दिता. तुज्या दयेन आनी कृपेन तूं फावो कर म्हणून मागता हांव. कित्याक म्हळ्यार तूं जावन आसाय सरपदवेदार देव आनी तुजेन आमकां जाय आसचें फावो करूंक जाता. तसो बाबार तूं दवर न्हू आमी मागलेले आमकां फावो कर. मागणें आमी करता हांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. Sacrame Populi O Sacrame Populi Sudansarga Stuti Favu Sasna Cha Sasna चरूं प्रत्येक तर विशेष अनाउंसमेंटिंग हमें संगल सोमारा मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तरा कुवेट होली फॅमिली कॅथिड्रल त्या सुवातेर आमचे सांजे 7 ते 9 पर्यंत 2 घंट्याची विशेष रितीर काल जायती भुरगीं त्या सुवे हजार जावन आसली आनी कंटिन्यू आयचे रितीर मागा कुवेट रस्त्यांक जण एकल्यांक दुसऱ्या दिसच्या रुतीरेंक तुमकां जण एकल्यांक वतायचे आपणें येया सुमेच्या मोगाचो अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाच्या 2 तारखेर ओपन बायबल कन्वेन्शन आसतलें ब्रह्मावर होली फॅमिली चर्च. म्हज्या मोगाच्या सकाळीं तावन सांज पर्यंत सकाळीं फादर फ्रँकलीन ब्रदर जॉयल आनी तशेंच फादर क्लिफर्ड त्या सुवात आसतले. दनपार आराधनांत विशेष मागणें आसतलें हांवूय त्या सुवात आसतलोच. तशेंच म्हज्या मोगाच्या डिसेंबरचे 4 ते 8 तारखे पर्यंत सेक्रेटायड कॅथलीक चर्च मनामा बॅरीन म्हणल्या सुवातेर आमची 5 दिसांची रिट्रीट आसा. 1-4 तारखे डिसेंबर कामाच्या हर एकल्या भावणांक सांजे 5:30 ते 7:30 दयकर कामांत आसले जण एकली एक दीस अवकाश तुमकां आसा येया. ह्या रितीन दैवी सकत आमी अनुभव करया. 5-7 डिसेंबरच्या सांजे 7 ते 9 ह्या 2 घंट्याच्या रितीरे येया आनी समेची अनुभव सत्यचो अनुभव करया. 8 तारखे डिसेंबर
सांजे 7 ते 2 वरांपर्यंत नाईट विजील असतले भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेस्तांक गरजे खातीर विशेष मागणे सुखान आसतना आदवेंताच्या ह्या 5 रित्रेक जाणीतले भाग्यव्या आणि समेच्या अगणीत मोगाची दैवीक सगत आम्ही जाणीतले अनुभव करया आमेन पराच्या टेस्टमनी आम्ही ऐकूया वळार प्रेज द लॉर्ड हम ज्योती मंगलोर तंग हा मुझे भयणीचे टेस्टमनी देऊंक आशेता वेळ केल्या खातीर पश्चाताप पावता म्हजे भयणीक 3 हप्ते पयले सुरू जाल्ले ताप कितले वखत कण गेले री सुटनातले ते तळा हांव प्रदे प्रकाशक पेटिशन धाडले जेरेमिया 33:6, 17:14, 33:3 आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळे ते हांव आनी कुटुंबाचे सदां आनी रिपीट करनासले आतां म्हजे भयणी हुशार आसा म्हजे भयणी खातीर मागिल्ले ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव काळजता थँक्यू म्हणटा थँक्यू जीसस लव यू जीसस प्रेज यू जीसस प्रेज द लॉर्ड हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता हांव जॉबा खातीर भायल्या गांवांक आयिल्ली हांगा येतर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें आनी ताणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें हांव तें सदांय मागोन आसली आनी आतां म्हाका बरें जॉब मेळ्ळां ह्या खातीर हांव देवाक अर्घां दितां तशेंच देवान म्हज्या जिवितान मस्त आजापां केल्यान आनी म्हाका सांबाळून व्हेलां ह्या खातीर हांव देवाक मस्त अर्घां दितां आनी मुखारी देव म्हाका सांबाळतलो म्हूण भरवसतां प्रेज द लॉर्ड थँक्यू जीजस हालेलुया तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाचेर देव भरपूर बेसांव घालूं दी म्हूण मागतां हांव एस्टेन मचादो आनी हांव 8वी क्लासीन शिकतां आनी हांव शिरवान जावन उलयतां इतलें व्हडलें आजाप देवा बापान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या पासत हांव सास दिवंक आशयतां हांव 8वी क्लासीन शिकतना सेमिस्टर 1 तेडे टॉपिक्स म्हाका समजनातले आनी ते मना भितर वसोंक म्हाका जायनातले आनी एक पिरियॉडीक टॅस्ट जाली त्या पिरियॉडीक टॅस्टांत म्हाका उणे मार्क्स आयले त्या उणे मार्क्सांत म्हाका बारी दुख भोगलें एका म्हयन्या उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉन्टेक्ट करून हांवें म्हजें पेटिशन घालें त्या पेटिशनाक विग्गी जवाब मेळ्ळें आनी तातूंत अशें आहलें सोम्या तूं दयाल आनी बसूंक तयार तुका उलो मारतल्यांचेर आपरमीत तुजो मोग आकांतांच्या वेळार तूं म्हाका उलो मार तेतना हांव तुका निवारतलें तूं म्हाका मान दितलोय हें पेटिशन हांव वाचून आहलो हर एका दिसा आनी आमरी वेळार सदांय आमी म्हजी मम्मी पप्पा मेळून आहली आनी सेकेंड पिरियॉडीक टॅस्टान म्हाका बरे मार्क आयले आनी ताचे उपरांत एका म्हयन्या उपरांत सप्टेंबरान म्हाका परतें आमचे एक सेमिस्टर एग्जाम आहले त्या एग्जामान म्हाका बरे मार्क मेळ्ळे आनी इतले व्हडले आजाप करून देवा बापान म्हणजे जिणेंत इतले व्हडले आजाप करून हांव देवा बापाक अर्घां दितां आनी सेमिस्टर 2 एग्जामान ती तो म्हज्या संगत आसतलो म्हूण ह्या विश्वासान देवा बापाक हांव लागीं मागतां तशेंच हांव मागतां ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या डिवायन करिस्मॅटीक युनिवर्साचे टिमा खातीर ती तांची मिसां मुंदरसून सदांय तांची मिसां विस्तारून आसून संवसारान हें हांव मागतां आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हांव प्रितेश शाबुदान उलयतां म्हजी टेस्टमनी दिवंक हांव आशयतां हांव विजिटींग विजर दुबय कामा खातीर आयिल्लो 3 आनी खंयचे इंटरव्यूचें कॉल म्हाका येवंक ना परतून हांवें 3 विजा रिन्यू केली आनी म्हज्या मम्मीन ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव सदांच रिपीट करना आसलो ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सकाळीचें आनी 3 आनी रातीचें मागणें हांव आयकतालो म्हाका एक दिसा एक इंटरव्यूचें कॉल आयिल्लो आनी त्या इंटरव्यूक हांव अटेंड जालो बऱ्या तरान ती इंटरव्यू अटेंड करून म्हाका तातूंत काम फावो जालें इतलें व्हडलें
अजाब केल्ले म्हज्या धन्या देवाक हांव काल जाता म्हणून अर्घां दिता. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक हांव ते बरें करूंक म्हणटा आनी ताच्या टिमाक सदांच देवाचे आशिर्वादां मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया.